बावा बहिणीनो लहान वडानो मेळकू येया जेजू स्वामिया बावा बहिणीनो लहान वडानो मेळकू येया जेजू स्वामिया हसनू येया नसनू येया ऐकूंकू येया जेजू स्वामिया हसनू येया नाचनू येया ऐकूंकू येया जेजू स्वामिया जेजू वंश सर्वसो जेजू दुबळ्या धाकटेसो जेजू नेंट्या बाळासो जेजू सर्व काळासो जेजू वंश सर्वांचो जेजू दुबळ्या धाकट्याचो जेजू नेंट्या बाळाचो जेजू सर्व काळाचो बावा बहिणीनो लहान वडानो मेळकू येया जेजू स्वामिया बावा बहिणीनो लहान वडानो मेळकू येया जेजू स्वामिया हसनू येया नसनू येया ऐकूंकू येया जेजू स्वामिया हसनू येया नाचनू येया ऐकूंकू येया जेजू स्वामिया जेजू पुतू देवासो जेजू ख्रिस्त सर्गेसो जेजू सोमे पक्क्यासो जेजू मेस्त्री भुरग्यासो जेजू पुत देवासो जेजू ख्रिस्त सर्गेसो जेजू सोमे पक्क्याचो जेजू मेस्त्री भुरग्याचो बावा बहिणीनो लहान वडानो मेळकू येया जेजू स्वामिया बावा बहिणीनो लहान वडानो मेळकू येया जेजू स्वामिया हसनू येया नसनू येया ऐकूंकू येया जेजू स्वामिया हसनू येया नाचनू येया ऐकूंकू येया जेजू स्वामिया हसनू येया नाचनू येया ऐकूंकू येया जेजू स्वामिया हसनू येया नाचनू येया ऐकूंकू येया जेजू स्वामिया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समी आमचं एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावानं आणि भयण्यानं जेजून सगळो पवित्र पुस्तक आणि सगळे उपादेश नियमा कायदे कानून एका उपादेशांत आटापून दिल्यात आणि तो उपादेश कितें जावन आसा एकामेकाचो मोग करा जसो हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा वो एकच उपादेश आमच्या मतीन दवरून एकामेकाचो मोग करूंक आमी करपा मागया आनी एकामेकाचो मोग करच्या पयलीं तो मोग आमी आपणायचे मोग म्हणल्यार देवातावन देखून देवाचो मोग करूंक आमी सुकल्या तर आनी तो मोग आमी आपणावंक ना देखून एकामेकाचो मोग करूंक आमी सुकल्या तर देवा लागच्यानी एकामेका लागचें भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पोतेदारा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आनी जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच हांव फार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना सर पदवेदार देव आमचे काकळत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो आमेन Sumia takluka Sumia takluka Krista takluka Krista takluka Sumia takluka Sumia takluka Deva उत्सर्गी आणि शांतीच्या इष्ट संसारी
सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्वोदेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोट सोम्या देवा देवाची शेळी तो संसाराचे पाय आमची काकृत तो बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागे मारून पवित्र सांगाते देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थया सर्गीच्या भोव मोगळा बाप्पा तुवें आमचो इतलो मोग केलोय की तुज्या क्लास पुता जेजूक ह्या संवसाराक तुवें धाडलोय आनी तो खरो मोग ताज्या मुखांत तुवें आमकां दाखोवन ताणें आमचो केल्ल्या बरें आमी तुजो मोग करूंक आनी तसो मोग आमच्या पेल्या सवय वांटून घेवंक तुवें आमकां वाट दाखयली आसता ह्या मोगांत आमी आसूंक आनी जियोंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुजे पुता जेजूचे नवे धर्मदूतांची कृत्यां अध्याय 14 वळ 20 आनी 1 तावन 20 आनी 7 A reading from Acts chapter 14 verses 21 to 27. पावलान आनी बार्नबासान देर्बेच्या शहरान सुवार्ता परगट करून जायत्यांक शीस केल्ल्या उपरांत लिस्त्राक इकोनियाक आनी शेकी पिसिदियाच्या अंतियोकाक ते पाटी आयले. वाटेर आसता बावर्तान ती रावोंक शिसांक तांणी उत्तेजन दिलें. देवाच्या राज्यान प्रवेशूंक आमी जायत्या कश्टांतल्यान उतर जाय अशें म्हूण तांणी तांकां बूत सांगली. हर एक सभेन तांणी मालगडे नेमले आनी विश्वास दवरलेल्यांक मागणे आनी उपास करूंक तांणी सोम्या आदीन केले. सिरियांतल्या अंतियोकाक पाटी परतोने उपरांत पिसिदिया प्रांत्यांतल्यान उतरून ते पंपिलियाक आयले. पेर्गेन देवाचें उतार परगट करून जातच ते आतालियाक गेले. शेकी थंय तावन दर्या वाटेन ते अंतियोकाक पाटी आयले. येदोळ पर्यान संपयलेल्या कामाचे सुरवेर देवाची मजत मागून तांकां समर्पीत केल्ले हांगाच. हांगा पावतच सभेच्या सर संध्यांक तांणी जमो केले आनी आपणा मरिफात कितें सगळें देवान केलें तें आनी जुदेवणय आसलेल्यांकी कशें तांणी बावर्ताचे दार उगडलें हेंय तांकां विवरून सांगलें. देवाचें उतर हे देवाचे वडुपकार. गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नावाडता. नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाकणटा. गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नावाडता. नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाकणता. गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नावाडता. नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाकणटा. गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नावाडता.
नवे नवे गीत आनी सुमधुर गान आनी सोम्याक हांव वाकणता वडविकताची गायता उपकारां वाटयता वडविकताचे गायता उपकारां वाटयता वडविकताची गायता उपकारां वाटयता वडविकताचे गायता उपकारां वाटयता अर्गां भेटोन सोम्याक मोज्या सदांच गितां गायता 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 गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडता नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाकणटा गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडता नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाकणता स्तुती ताची करता मोक्ता सोनी आळता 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 ताणें केल्ल्या उपकारांक सदांच ऋणी रावता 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 गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडता नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाकणटा गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडता नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाकणता सेवा ताची करता कृपा ताची जोडता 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 कालते पोणे दिंबेर पडोन सोम्याक न मान करता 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 गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडता नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाकणटा गोड गोड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडता नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाकणटा प्रकाशनेच्या पुस्तका वयले वाचप चॅप्टर 21 वर्सेस 1 to 5 चॅप्टर 21 वर्सेस 1 to 5 हांवें एक नवे मोलब आनी एक नवी प्रितूम देखली पयले मोलब आनी पयले प्रितूम नाच जाली आनी सोमदिरूय नाच जालो आपल्या न्हवऱ्याक नेटून तयार केल्ले होकले पोरी पवित्र शार नवे जेरुसलेम स्वर्गार थावन देवा कडसून देंवतालें तें हांवें पळयलें शिवासनांत थावन व्हडल्यान असो उलयतालो तो एक ताळो हांवें आयकलो हो पळयात मनशां मदें तोंबू तो तांच्या सांगाता रावतलो ती जातली ताची पोरजा आनी होच तांच्या सांगाता देव जातलो तांचो देव तांच्या दोळ्यांतलीं सगलीं दुकां तो पुसून काडटलो मरण आनीक आसचें ना दूख आनीक कोच्ची नांत रुदोन सोंपतलें कोश्टूय आनीक आसचें नांत आदले सोगोट सोरोन गेलें उपरांत शिवासनार बसलोलो आसा ताणें म्हणलें पळयात सगल्यो वस्तू हांव नव्यो कोत्तां ताणें
म्हाका आनीकूय सांगलें, हें बरोवन दवर, कित्याक ही उतरां खात्रेचीं आनी स्वताचीं. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडपकार. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. तुझो आज्ञा भक्ती नियाता, तुझे नियमा उर्बे नाव पाळटा, तुझे उपदेश हांव ते पाळटा, सोम्या तांचो मोग करता. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सांजो परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुआंसो शुभवर्तमान अवस्वर 13 वळ 31 तावन 35 पर्यंत. St. John's Gospel chapter 13 and verses 31 to 35. नवो उपादेश. जुदास बायसन गेल्या उपरांत जेजून म्हळें, आतां मनशा पुता महिमा लाभली आनी ताचे सवे देवाकी महिमा लाभली. देवाची महिमा ताचे थंय परगट जाली जाल्यार देवस मनशा पुताची महिमा परगट करतलो, वेगीच परगट करतलो. मोगाच्या भुरग्यानो, आनीक थोडोच वेळ हांव तुमचे सांगता आसा. उपरांत तुमी म्हाका सोदतल्यात, पूण हांवें जुदेवांक सांगलां तें तुमकांय हांव आतां सांगता. हांव वेचे कडेन तुमच्यान येवंक जायना. एक नवो उपादेश हांव तुमकां दितां, एकामेकाचो मोग करा. जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्यात तुमी म्हजे शिस म्हणून समेस्तांक कळीत जातले. देवाचें उतर हें. वांखणी तुका क्रिस्ता. एकामेकाचो मोग केल्ल्यात तुमी म्हजे शिस म्हणून समेस्तांक कळीत जातले. कालच दनपारां म्हाका एक 6 वर्सां उपरांत म्हणीत एक लेटर आयलां, पत्र आयलां, हातान बरोवन, सरी सुमार लांब 1 पेज आनी एक 1.5 पेज. काल संजेर हांवें वाचलें, हातान बरयल्लें पत्र. एका आवयची हृदय आनी ह्या कश्ट दुखां ह्या खंत ह्या बेजारायतां तो आटापून आसा. प्रायवंतां ती आवय तशें बापूय. त्या भुरग्यांक तांणी जल्म दिला. त्या लेटरान तांणी बरयलां, त्या गायकी आमी बरें करून पळयलां, शिकाप दिलां, त्या गायचे खाजार केलां, बऱ्या फुडाराक तांकां पावयलां. पूण आज तेगी आमचे सांगतनात बरला कोणाचें आयकून आमकां तांणी पयस दवरलां आनी बायलांक तांणी लागीं केलां. कुटुंबांत कार्य हें जालें, भुरग्यांचें कितें कुमगार जालो, आमकां आवय बापायक आपोवंक ना. शेजारच्यांक आनी इश्टांक, संवसारी मनशांक ताणें आपयलां. फादर, म्हजी खंत उसारूंक, म्हजी बेजाराय सांगूंक कोणी नात, तेका तुमकां बरयलां. एका आवयची खंत ह्या दुखां म्हणयत, कळवळ म्हणयत. खालच्या दिसांत आमी आयकतालें, तुमी कळवळचे न्ही, तुमी खंत काडची न्ही म्हणून. पूण ती हांगा नातली ती कोण आयकूंक. आज जायतीं जाणां
जीवघात करून घेतात कित्याक जायतीं जाणां जीवघात करून घेतात कारण कितें खावंक नांगी जेवंक नांगी पिवंक नांगी न्हेसोंक नांगी दुडूंक नांगी आज जायतीं जाणां ह्या संवसारांत पिडेस्त जाल्ल्यान कित्याक वखद नांगी दाक्तर नांगी आस्पत्री नांगी आज जायत्या जाणांक हार्ट अटॅक जाता कित्याक खावंक ना जेवंक ना या तपासणी करूंक वेळ नांगी हाका हर एका कारण मोग ना जाला ह्या कंतीक ह्या बेजाराक ह्या जीवघाताक ह्या पिडेक ह्या सलवणेक निरासपणाक देदस्पर जावंक एकच कारण मोग ना जाला आज मनीस स्वतंत्र जावन सुटका जोडून जियेना भियान जियेता आनी कित्याक हें भिरांत कावजेनी आकांत देवाचे उतार सांगता जुवांच्या पयल्या पत्रांत वस्वर 4 आनी 18 1 John chapter 4 verse 18 मोग असलेले कडेन मोग आसले कडेन भिरांत ना कितें आसले कडेन भिरांत ना देखीक तुमच्या थंय खरी भिरांत आसा जाल्यार खंयची भिरांत आसा जाल्यार हाका मूळ कारण मोग ना मोग आसले कडेन भिरांत ना आनी संपूर्ण मोग इल्लोसो मोग न्ही आय लव यू म्हळ्यार पावना हांव तुजो मोग करता म्हळ्यार पावना संपूर्ण मोग भें धांवडायता हो संपूर्ण मोग कोण हो संपूर्ण मोग कोण देव म्हळ्यार मोग जुवांचे पयल्या पत्रां 4 आनी 8 या 16 पूण मोग करिनासलेल्याक देवाची वळखच ना कित्याक देव म्हणल्यार मोग संपूर्ण मोग देव जावन आसा आनी कोणाक देवाचो दैवीक मोग लाभला तांकां भिरांत ना देखून ताणें सांगलें बेंबिरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशीनो धैर्य देता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना बेंबिरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशीना देता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना जेजू म्हजे सांगाता दांसा आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका वो खरो मोग न्हीज मोग दैवीक मोग आपणावच्या पयलें आमी मोगाक आशेतालो कशें विलपी पळय मिनाच्या मोगाक आशेतालो मोग तुजो कितलो आशेता म्हणून तशें विलपी बरी तुमी जायती जाणां आनी कितें आसा मोगाक आशेतात संवसारी मोगाक तात्कालीक मोगाक क्षणीक मोगाक नाश जातल्या मोगाक देखून भिरांत कावजेनी आकांत पिडा शिडा निरासपण एकसुरपण देदस्पोर जालाय कित्याक सरस्पो तुजे सवय ना देखून तूं देदस्पोर म्हणचे हांवें कित्याक देदस्पोर सर्वेस्पोर तुजे सवय ना देखून तूं देदस्पोर परस्पर संबंध तुका ना देखून तूं देदस्पोर सर्वेस्पर मात्र न्ही परस्पर संबंध ना देखून तूं देदस्पोर देखून आज सरस्पराची तुका वळख जाली आनी परस्पर संबंध तुवें आपणायलो कित्याक आमी वाचता इसायाच्या बुकांत अवसर 50 आनी 8 वर्स 7 आनी 8 तुमचो संबंध सारको करा सगळें सारकें जाता म्हणटा देवाचें वता ऐका आयजाय 58 वर्स 7 and 8 बुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया विणग्यांक पांघरूंक दिया आनी तुमच्या संबंध्यांक सांडी नाकात तेतना फांत्या परी
तुमचो उसवाट परसल तुमचो संबंध देवा कडेन तुमचो संबंध पेल्या कडेन सारको आसा जाल्यार फांत्या बरी तुमचो परजळ उजवाड परजळतलो आनी तुमचे गाय बेगीनच बरे जातले. गाय म्हळ्यार खंयचे खाली कुडीचे गाय मात्र न्ही. आज कुडीच्या गायांनी मात्र नाही. काल ते एक ल्हानसो व्हिडिओ म्हाका फॉरवर्ड केला. आमच्या मंगळुरांत एकली तरणाटी एक वैजीन आसा या धाकट्यान आसा. तिने सांगला कोणाकी डायबिटीस आसून तुमचे खंयच्या कुडीचे 20 खातर जे पडटा जाल्यार म्हाका संपर्क करा. म्हाका देवान दिल्ले एक विशेष देणे आसा त्या वरीन तुमकां 98% खंयचोय तुमच्या कुडीचो विस्वो नासायन अशें हांव तुमची तपासणी करून तुमकां ट्रिटमेंट दिता म्हणून. कोणी तसले आसा जाल्यार म्हाका संपर्क करा आनी हांव तुमकां त्या डॉक्टराचो संपर्क करून दिता. गाय कुडीचे मात्र न्ही. मानसिका काळजांत दडदडे हांगा इनरी लिंग वेळा कळटा. खाली कुडीक संबंध जाल्ले गाय न्ही, मतीक संबंध जाल्ले गाय, काळजाक संबंध जाल्ले गाय, आत्म्याक संबंध जाल्ले गाय बेगीच बरें जातले. केदाळा संबंध सारको करून घेताना आता संबंध सारको करून घेवचो म्हळ्यार कितें? तुजो म्हजो आमचो संबंध सारको करून घेवचो म्हळ्यार कितें? आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां दाखोवन दिता. जोच्या शुभ वर्तमानांत वचपा 13:31 वयर कितें बरयलां? नवो उपादेश. एक उपादेश ताणें दिला, एक नवी वाट ताणें आमकां दिल्या. जेजून मात्र न्ही थंयसर मागीर पाटये कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांत अवस्व 13 ताच्या पयलें वयर कितें बरयलां आनी ताच्या बरयल्या उपरांत सकला कितें बरयलां इल्लेशें आयका. मोग ताच्या सकला कितें बरयलां? सक्ता भितर श्रेष्ठ वाट हांव तुमकां दाखयता. कोण म्हणटा? न्ही सांग पावला हांगा कोरिंथकारांक बरोवन वयर कितें बरयलां? मोग आनी ताच्या सकला कितें बरयलां? सक्ता भितर श्रेष्ठ वाट हांव तुमकां दाखयता. आनी हांगा जेजू कितें म्हणालो? एक नवो उपादेश. आ सगळ्यांनी पयलेंचे पोरणे पुराय धन दवरला, नुवें सोडलां. एकच उपादेश पुरो भाव भयणीनो. आनी तो नवो उपादेश कितें जावन आसा आयका. जुदास भायर सन गेल्या उपरांत जेजून म्हळें. कोण भायर सन गेल्या उपरांत? जुदासान भायर सन वसायचे. आमचे भितर आसल्या जुदासान भायर सन वसायचे. आतां हांगा जुदास भायर सन गेला कित्याक? जुदासा भितर कोण आसलो? अवस्व 13:27 ऐका. जुवांस वंजेला अवस्व 13:27 जॉन 13:27. तो उंड्याचो कुडको ताणें केल्या उपरांत उंड्याचो कुडको सगळ्यांक वांटून दिलो, 12 जाणांक वांटून दिलो. वयमू कोणे भावार्थान दिवरत्या मोगान जेजूक सत मानून स्वीकार केलो तांचे थंय जेजूचें आजारपण जालें. कोणें जेजूक स्वीकार करूं ना ताजें थंय कितें जाता? 13:27. तो उंड्याचो कुडको ताणें केल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो. ताचे भितर कोण सरलो? सैतान रिगलो. आनी ताचे उपरांत मुखली वळ वास 27, 28, 29, 30. तवळ जेजून ताका म्हळें तूं करूंक वेताय ते बेगीनच कर. सैतान भितर रिगल्या उपरांत भाव भयणी न्ही देवाची खुशी आमी आमची खुशी करता. तूं कितें करूंक खुशी व्हरताय तें बेगीन कर. वडोले भावा विजयन बरें सांगलां. ताळण्यो हाडच्यो कोणी? ओडण्यो हाडच्यो कोणी? आशा तुजे ते म्हणजे ते आमचे उपजावचे कोणी? आमी कोणाचेर जैत वरीचे पयलें? सैतानाचेर न्ही, पयलें ताणें हाडच्या ताळण्यांचेर, ओडण्यांचेर, आशेचेर. गौतम बुद्धान म्हळां न्ही आशे दुःखादा मूला. ही आशा म्हणली आपले ती तुज्या म्हणजे आमच्या कंतीक, बेजाराक, दुखाक आनी कश्टांक कारण. तुका आनी म्हाका आमकां आसूंक जाय एकूच आशा, एकूच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हजे जेजू सवें सदांच रावची. एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हजे जेजू सवें सदांच रावची. एकच म्हजी आशा. देखून जुदास भायर गेल्या उपरांत जेजू म्हणटा हांगा कितें जालें?
आता मनशा पुताक महिमा लाभली. तुजे भितर आसलो तो कसो जुदासा भितर आसलो तो सैतान देवसार वय मू तो जुदासच भायर गेलो म्हणटा ताच्या सांगता सैतानी वय मू तुज्या संबंधांत तसले कोणी आसत जाल्यार ते आनी भायर वसायचे. त्या दाळा जेजूक महिमान जाता, त्या दाळा बापाक महिमान जातात. आज देवाक महिमान जावंक सोडिनात. जुदास आमचे मदें आसले जाय ते जुदासांक आमी सांगाता दवरून घेतला. ना तांकां देवाचो मोग ना तांकां तुमचो मोग. ताका आसलो मोग जुदासाक आसलो मोग केवल दुडवाचो मोग. आनी तिमोथीक बरोवन सांग पावल कितें म्हणटा वसवर 6 आनी वळ 9 दुडवाचो मोगूच. 1 Timothy chapter 6 verse 9 गी पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले ताळण्यांक पासांत पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या वोडण्यांक संपडतात. कित्याक दुडवाचो मोगस सर्व वायटाचे मूळ. खंयचो मोग? मोग मोग. आता वो मोग म्हणलो आपले खाली देवाचो मोग मात्र न्ही. मोग म्हणलो दुडवाचो मोग, चेडवाचो मोग, कानाचो मोग, पिवण्याचो मोग, नाचनाचो मोग आनी खाली फॅशनाचो मोग. हांगा थोड्यांक तुमकां जेजूचो मोग करूं नाका, फॅशनाचो मोग करूंक जाय. आमकां जेजूचो मोग करूं नाका, दुडवाचो मोग करूंक जाय, खाणाचो मोग करूंक जाय, जेवणाचो मोग करूंक जाय. देखून वडलो सांग पावल कितें म्हणालो मोग म्हणून बरें येला सकाळां परस श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयता म्हणून तितके मुखार वाचा ते जाल्यार समजता. पटी 1 Corinthians chapter 13 and verses 1 to 3 वाचा. मनशांच्या आनी देवदूतांच्या सर्व भासांनी उलयन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार म्हाका आतां उक्त्यान सांगता हांव जावं बरो म्हजे विशयांत तुमी आयकलें हांगा थोड्यांनी एक उल्लेख केल्लो आसा. देवाचे उतार दितल्यान थंय मोग ना जाल्यार उतार दिवन कितें फायदो म्हणून. देवाचे उतार दितलेच करो मोग काली हांगा आयल्यांक मात्र न्ही खुद्द कुटुंबाक सबाईलेक भुरग्यांक आवयक बापायक भावांक भयणीक दाखयना तर उतार दिवन कितें फायदो. हांगा सांग पावल तेंच सांगता कितें सांगता मनशांच्या आनी देवदूतांच्या सर्व भासांनी देवदूतांच्या सर भासांनी उलयन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव आवाज करतले वाटले बरी. खंयची सेवा जर तर त्या सेवेंत मोग ना भाव भयणीन आवाज करतले वाटले बरी. हांवें जायतो काळ तावन तुमकां उक्त्यान सांगता एक दाखलो दिता. जायतो काळ तावन म्हाका पोर कोणें सांगलें आनी एनावंस करचें सोडा फादर. सेवेंत आसले आनी वर्सांत एक पोटी तरी वस्ते रे तेऱ्या वेळार हांगा 5 दिसांची सेवा दिजे म्हणून फाटल्या जायत्या वर्सांत हांव भोवमान आसा. पूण खरो मोग जेजूस आसलो जाल्यार कोणी तरी मुखार येते आसले. दूख भोगता न्ही आयकूंक तुमकां बेजार जाता न्ही तरी क्रिस्ता पासत जेजू पासत म्हजो त्याग कितलो. हे सकड आमी आसा वाटल्यो म्हळ्यार आवाज केल्या बरी आमी आवाज करता तर म्हजे थंय मोग ना तर हांव आवाज करतले वाटले बरी. आवाज करतले वाटले बरी. किणकिणतल्या ताळा बरी. किणकिणतल्या ताळा बरी. देखून हांवें सांगलां ते कांतारांत सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका करूंक जाय सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय. मोगाची सेवा खाली देवाची मात्र न्ही. देवाची सेवा करतना मोगाची सेवा भाव भयण्यां खातीर. देखून हांगा खाली हांवें देवाचें उतार दिवनूच रावलें जाल्यार तुमकां जाय जाल्या प्रमाणे हांगा सगळें मांडून हाडूंक ना जाल्यार म्हजो मोग व्यर्थ. खाली देवाचें उतार दिवन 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 मात्र तुमकां हांवें दवरलें तुमकां हांगा जाय जाल्यार बरी असल्यो सवलत्यो जावं दी असले परिसर जावं दी असली मांडावळ जावं दी खाणा जेवणाची कितें मांडावळ जावं दी ह्या रावंची वेवस्था जावं दी ह्या खाणा खंयच्याय तुमच्या कुडीच्या घर जावं तेचुंची वेवस्था जावं दी करूंक ना जाल्यार म्हजे हांगा उतार दिवन कांय फायदो ना.
साबार जाणांक तें कित्याक म्हळ्यार सवाल, तें कित्याक म्हळ्यार तें गरजेचें, ती एक मोगाची रुजवात. नितळ उदक तुमी पियेचें म्हणून त्या फाटल्यान आतां बांयचें उदक तुमकां पियोवंक तयार केलां जाल्यार ती एक मोगाची रुजवात. तुमकां आयिल्ल्यांक हांकां बरें करून बसोवन बरें करून थंय गेल्ल्या वेळार बायल्यान थंय आमचे भाव भयणी आसात वेळार तें नितळ दवरचें म्हळ्यार ती एक मोगाची रुजवात. खंयच्याय संगतींनी तुमकां कांय उणेंपण बघून वचो ह्या जाग्यार एक कितें म्हणटात एकसूरपण बघून वचो म्हणल्यार तसले एक मांडावळ हांगा हाडल्या हाजो अर्थ मोगाची रुजवात. खंय सरी कोणाक तें पडोवन वचोंक ना. जाल्यार पयलींच्या संस्थेक तुमी वचा, तुमकां थंय स्वागत आसा गे पळया. हांगा आयिल्ल्या गेल्ल्यांक आमचे थोडे आतां गेल्ले खंय हें अशें वचून या म्हणून कोणीय तांकां देखल्यार हांय करुना उय करुना. तुमी हांगा आयिल्ल्या हर एकल्याक आमचे कशें तांकां वचून मेळटात, कशें तांचे कडेन विचारतात कितें जाय काल जाय कशें तांकां तांच्या गरजान पावतात पळया. हांव आज कित्याक तुमकां दाखले दिता हांगा म्हळ्यार भाव भयणी, ना जाल्यार देवाचे उतर व्यर्थ बुकान बरोवन घाला. नाजाल्यार आमच्या त्या व्हडलो एक क्लासांनी फेकूचे आमी पाटलावदार जाता. तो फेकू कोण म्हणून तुमकां गोत्ता? बोल बच्चन. व्यर्थ. मुखार वास. प्रवाद करचे देणे म्हाका आसा आणि गुपित संगतीची परिपूर्ण जाणवाय आणि जायती जाणवाय म्हाका आसा. वा एक कडेसो पर्वत अनेक कडेन वससो करचे. हांवें फरमायल्यार पळो एक पर्वत हांगा आसलो अनेक कडेन वचून पडचे. तितलो भावार्थ म्हाका आसा तरी मुझे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव कांयच नाही. कोणाची ल्हानशी गरज तक्षण हांव ताच्या गरजेन पावता जाल्यार थंय आसा देवाचे उतर क्रियात्मक म्हळ्यार अर्थ तो. हांगा ताणें सांगितले देवाचे उतर जिवे आनी जिवे खरें क्रियात्मक दोंदरीच्या तलवारी प्रसंग खात्रून सकता तसलें भोवमान सांगल्यार एका भावाच्या भयणीच्या गरजान तूं आनी हांव आमी पावना जाल्यार ते उतर क्रियात्मक जायना. ल्हान ल्हान संगतींनी मुखार वास आणि सर्व म्हजे आस्त बदीक दुर्पोळ्यांक पोसूंक म्हूण हांव वांटून दीन. हांवें दान केलां, हांवें धर्म केलां, दान धर्म कर न्ही. आनी म्हजी कूड लेगून उज्यांत लासूंक हांव ओपून दीन तरी म्हजी कूड तरी हांव उज्यांत लासूंक दिल्या तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार सांगता म्हजे थंय मोग ना जाय जाल्यार हे कांयच म्हाका उपकारना. ओ त्याग ओ सॅक्रिफायस हें बलिदान खंयच्याकच उपकारा पडना. देखून जेजू आज ह्या मोगा विशयान सांगता बाबा श्रेष्ठ वाट. आतां पटये देखून ह्या संवसारा संबंध जाल्लें जुदास कसो भायर गेलो तशें तुजें तां म्हजें तां आमचें भायर वेता आनी मोग मात तुजें तें म्हजें तें आमचें तें भितर येता. त्या दाळा कोणाक महिमा जाता ऐका. आतां मनशा पुताक महिमा लाभली आनी ताचे सोवे एक ल्हानशी मोगाची करणी तूं करताय. मनशा पुताक महिमा लाभली. ह्या म्हज्या शिसान ह्या म्हज्या दुवेन ह्या म्हज्या पुतान म्हजी आज्ञा पाळ्ळी. मनशा पुताक महिमा जाली आनी मनशा पुताक महिमा लाभतना आनी ताचे सोवे देवाकी महिमा लाभली. पुताक महिमा जाता आनी कोणाक महिमा जाता? हाजे पयल्यान सांगलां जुवान सुवांजेला 5 आनी 23 जॉन चॅप्टर 5 वर्स 23. सोमेस्तांनी आपणाक मान दिल्ले बरी पुताकी मान दिसय म्हूण बापाची खुशी देखून जो कोण पुताक मान दिना तो ताका धाडलेल्या बापाकी मान दिना. सदस हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हज्या उतरांक कान दिवन म्हाका धाडलेल्याक सत मानता ताका सासणीक जिवीत मेळटा. भाव भयणीन देवाचे उतर जेसून कितें केलें देखून आज जेजू तो उपदेश दिता जशें हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा. देखून मान ताच्या उतराक
उतर आमी आयकता, उतर आमी स्विकार करता, उतराची जाणवाय आमकां आसा ना. उतरा प्रमाणे आव्हान तूं आमी जियेता घेव म्हणलें सवाल. एक फाटी येवन मुखार वास मोगाच्या. देवाची महिमा ताचे थंय परगट जाली जाल्यार देवच मनशापुताची महिमा परगट करतलो. न्ही जेजून कितें म्हळें? म्हज्या ल्हाना भावा कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी. ताकाच केलें, जेजू कसो केलें म्हणटाना हांगा पुताची महिमा परगट जाताना पळया न्ही, बापाक महिमा जाताना तो कितें करता? देवाची महिमा ताचे थंय परगट जाली जाल्यार देवच मनशापुताची महिमा परगट करतलो. ताजे मारी देवाची महिमा परगट जाताना देवस ताची महिमा मनशापुताची महिमा कितें करतलो? परगट करतलो. घरा मुखार परगट करतलो. आमी जितलो ताका आमी करण्यांनी मान दिता तितली महिमा ताका जाता. ताका सांगलें देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती, जेजूक वळखाल्या वाळटली. देवाक मानवाल्या मेळटली शांती, जेजूक वळखाल्या वाळटली शांती. देखून ताका जायचे महिमा तुज्या म्हज्या आमच्या उतरा वरवीं न्ही. महिमा देवाक म्हणटाना ताका महिमा जायनात. ताच्या उतरा प्रमाणे तूं आनी हांव आमी जियेत आसतना, ताच्या पुताक तूं आनी हांव आमी मान करून ताचें उतर आमी स्विकार करून त्या उतरा प्रमाणे आमी जियेत आसतना बापाक मान जातात. आतां आमी आयकलें न्ही, ताणें धाडलेल्याक तूं सत मानताय. सत मानता म्हळ्यार कालचें आसा सत म्हणून मानून घेवन तें जिवीत जोडूंक आसा. वय वाट आमकां दाखयल्या, सत आमकां कळीत केलां, जिवीत आमी जोडलां जाल्यार मात्र त्या दाळ आमी सत मानता म्हणयेत. साबार जाणांक देवाच्या उतरांचो अणभव आसा, देवाच्या उतरांची जाणवय आसा, देवाच्या उतरांची कितें म्हणटात आयकून सवय आसा. पूण देवाच्या उतरां प्रमाणे जिवीत जोडलां न्ही म्हणून. ताका आतां ह्या वस्ते रेतीन फाल्यां तुमकां जायतें कळटलें. आमी आसल्या कडेन तासांगी आसल्या बरी तासांगी कितलें जिवीत आमी जोडलां, तें आमचें तें वाडलां सडलां आनी हें कितून तें संपूर्ण कांयाक पावलां म्हणलें. कोण ती फाल्यां तो न्हू ह्या ग्रोथ रेटीन भाग घेतात तांकां व्हरोन पळोवंक एक अवकाश आसता. आमी स्टॅग्नंट गी, आमी दुखाले मेल्लो दर्यो गी, ह्या गलिलियाचो सरोवर गी म्हणलें कळटलें. हाजे पयलीं हांवें तुमकां दाखलो दिला न्ही गे, मेल्लो दर्यो तातूंत जीव ना, गलिलियाच्या सरोवरांत जीवस जीव सोर्साची मासली. ह्या देवाळांत न्हू एजिकेलाच्या बुकांत वाचल्या बरी देवाळांत वालच्या उदका बरी गी म्हणून. गोड उदक वचोन खंय मेळटा? मिठा उदका वचोन मेळटा. आनी खंय मिठा उदक आनी गोड उदक थंय मेळटा. थंय कितें आसा? बऱ्यांतली बरी रुचीक. देखून ते शेवटे थंय तावन येतात, काणे थंय तावन येतात, मुडाव थंय तावन येतात, केंबेरे थंय तावन येता आनी पायये परत थंय तावन तेवचे. साबार जाणां तुमकां कळीत ना. युपीचे आमच्या पेंट करतले म्हणटात आमकां ती चाप्प्या उदकाची मासली जाय म्हणून व्हडले व्हडले मासली सोदून खंय मेळटा म्हूण सोदून येताले. आमकां आण दिल्यार कोणाक खावंक नाका वय मू. कित्याक वय की न्ही चाप्प्या उदकाची? कित्याक आतां आमकां खंयच्या हाजी रूच जाल्या? मिठा उदकाची न्ही, मिठा उदकाची दर्याची. तेन्नाय त्यान येतात, मोगोर्ल्यान येतात. खंयची? खंयसर गोड उदक वचून मिठा उदका ती आळवे. आळवे म्हळ्यार गुत्ता तुमकां? आळवे म्हळ्यार कितें? हालेलुया न्ही. आळवे म्हळ्यार दर्याचें बागील. तशें सांग म्हाका हालेलुया म्हळ्यार बरें आयकलें. देखून भाव भयणी न्हू आज तेंची जिवीत आमी जोडूंक कशी बरीचे. देखून आतां खंय वाचलें तुवें? मोगाच्या भुरग्यानो आनीक थोडोस वेळ हांव तुमचे सांगाता आसा. पळय न्ही आतां जें कितें जेजू हाडून आयलो तें दिवंक आनी तो चड काळ तांचे सवय नातल्लो. देखून तो जेजू तांकां सत्राय दिता. वेगीन आपणाक खुशी व्हरा, वेगीन तुमचें गन घेवंक खुशी व्हरा. आज जायते जाण आमी सुरसुत हांवें कित्याक आमकां पयलें मेळोंक ना? वडोली न्ही बाबा विजयन हांगा सुरसुरे न्ही पयलीं हांव इगर्जेन तेतालो म्हाका देवाचें उतर आयकोनची उर्बात नातली, आशात नातली, तानंद नातली. पूण आतां देवाच्या उतरान तितली मोलादीक मती आसात म्हणून अशें जिवीत आसा म्हणून ही जाणवय आसा म्हणून
उडा आयकून येते मी सांगिल्लें देखून जेजू आसतना तांच्या सांगात आसतना तांकां उक्त्यान दिसतलें पूण जेजू सांगता आनी चड काळ हांव तुमचे समें आसचो ना उपरांत तुमी म्हाका सोदतल्यात पूण हांवें जो देवाक सांगलां तें तुमकांय हांव आतां सांगता. आतां जेजूक सोदल्यार तो तुमकां आतां त्या काळार आयिल्ल्या बरी आतां तो येवचो ना देखून तो दिवन गेला सोडून गेला दाखोवन गेला करून गेला. निमाण ब्रेस्तार दिसा आमी सांगलें न्ही एक नवो उपादेश ताणें दिलो कसो दिलो तो उपादेश दिलो पूण ताणें कशें न्ही हांवें तुमच्या मेस्त्रेन तुमच्या पांय धरल्या बरें तुमी एकामेकाचे पांय धुयचे म्हणून वयमू वय की न्ही करून दाखयलें की ना. खाली सांगून गेल्लो जाल्यार भाव भयणीन आसता जो प्रभाव परिणाम तुजेर म्हजेर आमचे पडतो ना आलो जें कितें ताणें सांगलां ताणें परिपूर्ण तरान संपूर्ण तरान संपूर्ण काय पावोवन दाखोवन गेला. देखून तो सांगता जुदेवा सांगले बरी हांव तुमकां सांगता ते सत मानेन आतां ताणें सिरियस घेवंक ना. हांव वेचे कडेन तुमच्यान येवंक जायना ना तुमी तयार नात म्हळ्यार तुमी आतां तयार नात म्हळ्यार अर्थ कितें तुमी आनीक रेडी नात म्हळ्यार तुमी आनीक त्या प्रमाणे बरें आदारून हांवेच्या जाग्यार पवित्रपणांत आसोन भगवंतपणांत आसोन हांवेच्या कडेन येवंक तुमी आनीक तयार नात. देखून कालच्या दिसा तो हांवें सांगलें न्ही कालच्या शिकवणेंत तुजो शेवट तुज्या दोळ्या मुखार आसा तर तूं तयार आसा की वचूंक हांगा हांवेच्या कडेन तुमी येवंक तयार नात. एक नवो उपादेश देखून तयार करचे खातीर सारकें जेजू गेला थंयसर तुवें आनी हांवें आमी वचून पावच्या खातीर एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता एकामेकाचो मोग करा. ते जेजू आशिल्ल्या कडेन हांवें आनी तुवें आमी पावाजे तर कितें करीचे एकामेकाचो तुमी मोग करा आनी मुजे सवे एकवटान रावा संवसारान मुजे काम तुमी मुखारून व्हरा मुजे खरे पाटलाव जाया एकामेकाचो तुमी मोग करा आनी मुजे सवे एकवटान रावा संवसारार मुजे काम तुमी मुखारून व्हरा मुजे खरे पटलाव जाया हांव भूक केल्लो म्हाका तुमी खावंक दिले हांव तानेल्लो म्हाका पियेवंक दिले म्हज्या ल्हाना भावांक तुमी कितें केलें तेंच म्हाकाच तुमी केलें म्हज्या ल्हाना भयण्यांक तुमी कितें केलें तेंच म्हाकाच तुमी इतलें केल्यार मात्र आमी तो आशिल्ल्या कडेन वचून पावता. अशें आमी देखून तो आशिल्ल्या कडेन हांवें आनी तुवें आमी पावच्या खातीर सगळें धर्मशास्त्र तुज्या मुखार ताणें दवरूंक ना पोरनो तेस्तामेंत नवो तेस्तामेंत आमच्या माथ्यार दवरून आमकां जडाय दिवना. तुका आनी म्हाका आमकां सलीसायन तो आशिल्ल्या कडेन वचोंक पावोंक आनी ताचे समेत रावोंक एक ल्हानसो उपादेश ताणें दिला. आनी कितें तो उपादेश एकामेकाचो मोग करा नवो उपादेश आनी तो कितें जावन आसा एकामेकाचो मोग करा एकामेकाचो मोग करा जशें हांवें तुमचो मोग केलो. आनी एकामेकाचो मोग कर म्हण आय लव यू आय लव यू आय लव यू म्हळ्यार जायना. ताणें तुजो म्हजो आमचो मोग केलो ताणें बक्षिलां गी ताणें आमकां धैर्य दिलां गी ताणें आमकां बुजोवन दिल्या गी ताणें आमकां मोग दाखयला गी कशें दाखयलें उतरां मात्र करण्या न्ही सांगात दिला गी कशें हांवें तुमचो मोग केला. आतां तूं जेजून तुजो म्हजो आमचो मोग कसो मोग केला म्हजो मोग केला जेजून म्हजो मोग केला म्हजो मोग केला जेजून म्हजो मोग केला पयलें तावन मोग केला आजून पर्यान मोग केला पयलें तावन मोग केला आजून पर्यान मोग केला म्हजो मोग केला जेजून म्हजो कावनें जल्मोन खुर्सार मरून
जेजून म्हजो मोग केला खावने जल्मोन कुर्सार मोडून जेजून म्हजो मोग केला रगात वारून पातकां बोगसून जेजून म्हजो मोग केला रागात वारून पातकां बोगसून जेजून म्हजो मोग केला म्हजो मोग केला जेजून म्हजो मोग केला. देखून एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता. एकामेकाचो मोग करा. एकामेकाचो मोग करा. जशे हांवें तुमचो मोग केलो तशे तुमी एकामेकाचो मोग करा. देखून आनी कोणाचो फाटलाव करनाका, आनी कोणाक कितें जावन घेनाकात. क्रिस्ताची म्हणल्यार तुका आनी म्हाका आमकां एकच देख, एकलोच देख. काल सांगला एकच वाट, एकच एग्जाम्पल म्हळ्यार रुजवात, एकच दाखलो. कोणाय तो शिकची गरज ना मोग करूंक. कोणा तो शिका खरेंच मोग करूंक जाय. खाली जेजूतान मात शिकप. आनी कोणाक सांता सांतीन एक मरी एक आनी खंयच्या सायबीन एक धरची गरज ना. संपूर्ण मोग. कित्याक उडला मेयकाले तो संपूर्ण मोग कितें करता बे धांवून येता. तो संपूर्ण मोग कोण जावन आसा. आतां हांव पाटी वचो कोरीन घरा बरोवन तोच सांपोल त्या मोगा विशयी कितें सांगता. वचपा तेरा वळ 4 तावन मुखार ऐका. जेजून तो मोग कसो तुजो म्हजो आमचो केला म्हणलें थंय सांपोल बरें करून आमकां दाखोवन दिता. मोग सोंसणीक. मोग सोंसणीक. आनी मोग दयाळ. दयाळ. मोग मोसर करीना. मोसर करीना. आपलीच बडाय उलयना. आपलीच बडाय उलयना. हंकारान बोराना. हंकारान बोराना. मोग मर्यादा विने सलाना. मर्यादे विने मर्याद दिनासतना सलाना. तुका मर्याद जाय रांकी मर्याद दिया मर्याद विने सलाना. स्वंत आदाय सोदिना. आपणाचो आदाय ही मात सोदिना. रागार जायना. रागार जायना. अपकार मनान दवरिना. कोणे अपकार केला तो मनान दवरून कितें म्हणटात पुसपुस करना. अन्याय पळोवन संतोष पावना. अन्याय जालो हे अनित पळोवन संतोष पावना. बगार सत जिखलेले पळोवन संतोष पावता. कितें जिखलेलें पळोवन सत कोण जेजू जिखलो, देव जिखलो, पवित्र आत्मा जिखलो, देवाचे उतार जिखले हें पळोवन संतोष पावता. मोग सगळे सोसून व्हरता. सगळे सोसून व्हरता. सगळे सत मानता. सगळें सत मानता. सगळे भरवसता. मोग असले कडेन दुबाव ना. खरो मोग आसा थंयसर दुबाव ना. दुबाव तुजेर घालता दाबाव आनी प्रभाव. सगळे भरवसता आनी सगळे सांबाळून व्हरता. सगळे सांबाळून व्हरता. मोग सगळे सामान व्हरता. आज घोव बायलां मध्ये कित्याक सांबाळूंक तुमकां जाय. खरो मोग ना देखून सांबाळूंक जायना. तितल्यांत मोग असल्यार सुखान दुखान म्हणून तुमी नांव कितें म्हळ्यार उतार दिला पिड्यांत आनी भलायकेंत म्हणूनय उतार दिला. उतार आसा पूण मोग ना देखून ना सांबाळून व्हरिनात. तुमकां आतां एक एकल्याक ते अनुभव आसा. तुमकां वैयक्तीक रितीन तुमकांच तुमी तुमच्याच कुटुंबांत पळया. एकामेका मोग आसा तर खरो मोग आसा जाल्यार सांबाळून व्हरता. मोग केदींच सराना. केदीं सराना. मुग्धाना. मोगाक मरण. मोगाक मरण आसा अंत आसा. केदींच सराना. प्रवाद्यांचे उलोवणे अखेर जातले. विचित्र भासांनी उलोवचे देणे समाप्त जातले. बाबा तुजी संसाची जाणवे आतां पळया न्ही. ह्या दिसांनी म्हाकाय सट्ट करून नांवां उड आसा केन्ना. थोडे ती म्हाकाय म्हणजे उड आसा केन्ना. आतां म्हाका समजता प्राय जाली म्हणून. मोगाक प्राय ना. ही उडासाक नातल्यार व्हडणी. कित्याक म्हळ्यार प्रवाद्याची उतरां अखेर जातले. अखेर जातली. ही जन्माय म्हजी अखेर जातली. आनी मुखार मुखार वताना म्हजी शिकोवणी तुमकां गुंड्याची आसते ना खाली हळू हळू आसतली. भियेनाका आतां. जानवायेची देणी नंपैंच जातली. जानवायची देणी आतां तर दिश्ट गैरी गैरी सोमा वाचूंक जायना. कितले फावटी बदलेले 6 म्हयन्या फावटी नवे नवे ग्लास बदलीचे पडटा. ही नंपैंच जातली. आनी कित्याक आमची जानवाय अपूर्ण. पळयानी गे बाबा कितली जानवाय तुका म्हाका आमकां आसूं दी. कसली देणी तुका म्हाका आमकां आसूं दी. केदो व्हडलो तूं सिंगर आसूं दी. निमाणे निमाणे तुका उबें रावंक जावचें ना. केदो व्हडलो प्रिचर तूं आसूं दी. मागीर मागीर तुका उबें रावन प्रीच करूंक जावचें ना.
केदार आमचो भाऊ जिल्सन उडास काडटा फादर फ्रांसीस रेबेल्लो विशयांत निमाने पयलीं तो कितलो देवाचे उतर दिवन तो आनी ताचो भाव फादर युजीन रेबेल्लो दोगी मेळून आमच्या मंगळूरांत कितली तांणी सुवार्ता प्रगट केल्या निमाणे देवान ताका उबें रावंक जावना कांपावंड मागीर कदेलार बसून मागीर देवाचे उतर दितलो मागीर तेंय जावना उलोवंक जावना लेकिन हें सगळें आखेर जातालें खंयचें आमचें शाश्वीत न्ही ही आमची देणी आसा पण ती शाश्वीत न्ही म्हज्या जाग्यार आनी कोण एकलो उबो रावतलो पूण तुजो मोग तुवें कोणें दाखयला जाल्यार त्या मोगाच्या जाग्यार कोणूच उबो रावंक शकचो ना तो मोग ससनाक उरतलो तुवें दाखयलें तो मोग तुवें दाखयलें ते कितें म्हणटात दया माया काकळू तूं कोणाक दाखयल्या तर तांच्या गरजान तूं पावला ते ससनाक उरतलें तूं मातोरो जा तूं मोरोन माती जा तूं वच कांय जायना पूण तें सदां काळ उरतलें तुजें बरें पोन तो उगडास हें सगळें आखेर जातलें म्हणटा देवाचें उतर आनी आमची जाणवाय अपूर्ण पळय न्ही जाणवाय कितली आसूं ती देखून ह्या जाणवाय विशयान कितचीत आमकां इल्लो अहंकार हांव म्हजें म्हाका म्हळ्यार हांकां हांसूंकूच न्हू ती मायाक जातली आनी आमचे प्रवादी अपूर्ण आमचे प्रवादी पळय न्ही एकलोच पूर्ण जाल्लो एकल्याक दवरतालो देव एकलो आयलो तो अपूर्ण देखून आनीकल्याक हाडलो वय मू आनीकल्या हाडून मालाकी उपरांत जेजू येता म्हणसर 400 वर्सां कोणाकय धाडूंक ना हे कोणी हें केल्लें दिल्लें काम करिनात म्हणून मागीर आपल्या पुताकच धाडलो प्रवादी अपूर्ण पूण संपूर्ण आसा ते आयलेल्या वेळार आतां ऐका हें सगळें अपूर्ण देखून सगळ्याक चड महत्व दिनाकात महत्व हाका दिया संपूर्ण म्हणलेल्याक महत्व दिया कितें संपूर्ण म्हणलेले आयलेल्या वेळार अपूर्ण आसा ते नास जातले अपूर्ण आसा ते नास जातले हांव भुरगो आसतना भुरग्या बरी उलयतलो नाही आतां आमकांच आमी पळया आतां आमचे थोडे आतां आमची प्राय भरल्यार आमच्या भुरग्या मत वचना न्ही की आमी भुरगीं आसतना भुरग्यां बरी चलतले हांव भुरग्या बरी समजतलो भुरग्यां बरी समजतलें आयकतलें खेळटलें उलयतलें तमाशे करतलें कोणाक तुकलयतलें कोणाक कुट्टितलें आनी पुराय आनी भुरग्या बरी चिंतलो भुरग्यां बरी चिंतलो आतां जाणटो जातास पळया न्ही बाबा आतां सांग पावल म्हणटा आतां जाणटो जातास भुरगेपणाच्यो सर्व संगती हांवें सोडल्या सोडीचे आतां कुट्टी धरून खेळूंक जायना आमकां लगोरी खेळूंक जायना कबड्डी खेळूंक जायना हे ग्रावंडार सामून क्रिकेट खेळूंक जायना ते खेळूंक कोणाक भुरग्यांक प्ले स्कूल कोणाक भुरग्यांक न्ही आमकां तुका आनी म्हाका आमकां कशें सांगता पळय ते धर रावना नाका ते सोडा ते गेला पास्ट वे ते भुरग्यापणाचें आमकां नाका तें आसा एक ल्हानशें पद हांव धाकटो आसतना हांव बेश्टें रडटलो आनी घालें हांव उश्टें मागतना वय तें पळय ल्हानपणाचें खंय गेलाय तूं म्हज्या ल्हानपणा हांव तुका सोदतां तुका पात्तो ना वचो न्ही मायाक जावन येवचें नाका पात्तो ना न्ही वचो न्ही तें सोदूंक वचनाका कितें सांग पावल म्हणटा ताची तुका आनी म्हाका आमकां आतां गरज ना आतां आमकां आरसांतल्यान दिसता तशें गैरे दिसता पळया न्ही आतां आमकां सगळें मुखार कितें येवचें आसा जावचें आसा घडचें आसा तें आरशान पळयल्या बरी गैरें दिसता पूण उपरांत आमी मुखामुखी पळयतले आतां सगळींचे राज गैरें पूण उपरांत मुखामुखी आमी पळयतले आतां थोडे मात्र हांव जाणा पळय आतां आमकां देवाचें आयकत थोडे मात सर्गीच्या राजा विशयांत आमकां कळीत जाता जाणा पूण उपरांत देव म्हाका वळखता तसोच हांव वळखतलो ऐका हांगा ह्या स्थितीक हांव पावलांगी म्हणलें देव तुका म्हाका वळखता त्या रितीन हांव देवाक वळखतांगी म्हणलें जेजू तुका कितलो वळखता तितलो तूं जेजूक वळखताय गी म्हणलें आनी वळखोवचें साधन ह्या काल म्हणटात वाट एकच बाबा मार्ग मोग देखून जेजूच्या मोगांत हांव रावता
जेजूच्या वेंगेत हांव न्हिदता, जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेत हांव न्हिदता, तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता, तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता, शांतीच्या बंदराक पावता, शांतीच्या बंदराक पावता. मुखार वास. अशें आसता भावार्थ बरवसो आनी मोग. पळय न्ही अंग देवाचें उतर आयकून आमकां भावार्थ तुप जाला, बरोसो आमकां आसा शेवटाच्या जिविता विशयांत. मोग कितें म्हणलें आतां जेजू आमकां दाखोवन दिता. अशें आसता भावार्थ बरोसो आनी मोग ही तीन मात्र बाळटात. ही तीन मात बाळटात उरतात गरजेची, पूण ह्या तिनां पैकी पूण हांचे मते मोगच श्रेष्ठ. श्रेष्ठ जावन आसा मोग. तुजो भावार्थ मुखार दवरनाका, तुका भावार्थ आसा म्हणून तुजो मोग मुखार. तुज्या ससनाच्या जिविताचो बरवसो आसा म्हणून हांव क्रिस्ताचो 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 म्हणून. काल एका भावान म्हाका फोन केलो राती, फादर थंय रेत्रेक येता तो भाव, तुमी सांगाचे. तो रेत्रेक येता आनी म्हाका विंसून काडला म्हणटा, पूण घरा ताची बायल आनी भुरगीं म्हणटा आतां ताका खंयच्याक विंसून काडला, हांगा तो आमकां मोग दाखयना, आमकां गरजांत पावना, घरा आसाना, ताका विंसून काडला म्हणून तो भायरच आसता. कालच्या सांजेर एका भावान म्हाका फोन करून विचारला आनी बायल म्हणटा की भुरगीं म्हणटात की तो फादर जेरी तांकां तेंच शिकयता की, फादर जेरी तांकां तेंच शिकयता की. म्हणजे ह्या भावान सांगलें फादर जेरी तें शिकयना, फादर जेरी सारकें उतार दिता, पूण ह्या भावाक उतार मेळ्ळ्या उपरांत ते उतार पाळिना जाल्यार ताणें कितें करियेत. आसा तुमचे मदें बसोन आसा, खंय भायर न्ही वाऱ्यार न्ही. आतां तेणी मात्र न्ही साबार जाण आसा तशें. जेजू जेजू म्हणून आमी जेजू मुखार दवरतना फाटल्यान आमी आमचो संबंद कोणा कडेन कसो. मोगूच तूं ना जाल्यार तुज्या भावार्थाक मोल ना भाव भयणी. तूं हेरांक तुजो मोग दाखयना जाल्यार खरो मोग खालतो मोग, सादो बळो मोग म्हळ्यार जेजूचो मोग दाखयना जाल्यार खंडी जावन तुज्या भावार्थाक, तुज्या बरवशाक, तुज्या काल म्हणटा देवास्पनाक अर्थच ना. हांगा साबार जाण तुमी आसात, तुमचो संबंद तुमच्याच बायले कडेन भुरग्या कडेन सारको ना, देखून तुमच्या मोगाक कांयच मोल ना, ह्या तुमच्या भावार्थाक बरवशाकय कांयच मोल ना. पयलें खंय सर तो मोग आमी हांवें जोडिल्लो मोग हांवें कोणाक पयलें दाखयचें. म्हणून म्हळ्यार म्हज्या ल्हान भावाक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी, म्हज्या ल्हान भयण्याक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी केलें. श्रेष्ठ मोग. आनी हो मोग म्हणल्यार देवातान आमी कसो आपणाचो. जुवांचें पयलें पत्र अवसो 4:7 ते 21 पर्यंत आयकोव्या. बरें करून थंयसर जेजूचो शीस जुवांव मोगाचो शीस, मोग जोडिल्लो, मोग आपणायल्लो, मोगाचो अनुभव केल्लो जेजूचो शीस जुवांव कितें म्हणटा आयका. जुवांच्या पयल्या पत्रांत अवसो 4 आनी 7 वयर कितें म्हणलां. देव म्हणल्यार मोग. खंय तो न्ही मोग आमकां मोगाची युनिवर्सिटी ना भाव भयणी. मोग आपणाक PhD करूंक मोगांत खंय सरी अवकाश ना. ह्या विशयांत खंय कोर्स ना. हाऊ टू रिसीव लव म्हणून, मोग कसो आपणावचो म्हणून. एकच सोर्स म्हणटा आमी. सोर्स म्हळ्यार सोर्स म्हळ्यार उत्पन्न जावची आरंभ. अंश आरंभ म्हळ्यार कोणें, आल्फा म्हळ्यार कोणें, सुरवात म्हळ्यार कोणें, आदी जावन आसा म्हळ्यार कोणें. मोग रसलो की आसलो, आसा की आसतलो, आसलो आसा आनी आसतलो, सदां काळ बाळटलो उरतलो. आनी तो देव म्हळ्यार मोग. मोग म्हळ्यार देवाची वळख आमकां पयलें जायची. संवसारी मनशांक खंयच्या देवाची वळख आसा. हातांत तलवार धरल्या, हातांत बर्च धरल्या, हातांत काल आनी आयुधां हात्यारां धरल्या. तो देव मोग न्ही.
मोग म्हणलो देवाळे आमच्या फाटल्यान आसा. कितलो मोग करता. खंयच्याच सांताची या सांतिनेची मरियमाची हे पिंतूर जावन दी इमाज जावन दी मूर्ती म्हणना हांव खंय सरी तुमकां हात उक्ते दवरन स्वागत करिना. कितलो हांवें तुजो मोग केला म्हण तांचे पुरो हात जोडून आसात. कित्याक तांणी मोग जोडला जेजूतान. एकलो मात्र आसा खरो मोग. आमी म्हणटा न्ही तुजो मोग विचित मोग, तुजो मोग पवित्र मोग, तुजो मोग रुचीक मोग, तुजो मोग स्वादिक मोग. तुज्या मोगाक हांव तानेला सोमिया, तुज्या मोगाक हांव भुकेला दनिया. तुज्या मोगाक हांव तानेला सोमिया, तुज्या मोगाक हांव भुकेला दनिया. तुजो मोग सासनीक मोग, तुजो मोग सोसनीक मोग, तुजो मोग निस्वार्थ मोग, तुजो मोग धर्मात मोग. तुज्या मोगाक हांव आशेता सोमिया, तुज्या मोगाक हांव लालयता दनिया. तुज्या मोगाक हांव आशेता सोमिया, तुज्या मोगाक हांव लालयता दनिया. तुजो मोग दयाळ मोग, तुजो मोग मोवाळ मोग, तुजो मोग खालतो मोग, तुजो मोग वर्तो मोग. तुज्या मोगाक हांव अत्रेकता सोमिया, तुज्या मोगाक हांव आवडेता दनिया. तुज्या मोगाक हांव अत्रेकता सोमिया, तुज्या मोगाक हांव आवडेता दनिया. अर्गो तुका ओगळाप तुका, स्तुती तुका म्हज्या जेजू. अर्गा तुका ओगळाप तुका, स्तुती तुका म्हज्या जेजू. आतां मोग म्हणल्यार देवा विशयांत जुवांव जेजू शिस कितें म्हणटा आयका. मोगाच्या न्हू आमी एकामेकाचो मोग करुया. पळया खाली पावलान जेजून म्हाका सांगलें न्ही हांगा जेजू शिस तेन्ना सांगता ओडोल पावलो न्ही तेन्ना सांगलें मोगाच्यान आमी एकामेकाचो मोग करुया. कित्याक मोग देवातावन येता. खंय युनिवर्सिटीन तो तुमकां जोडूंक जायना. मोगांत खंय सरी संवसारांत PhD करूंक साध्य दिसना. मोग म्हणलो देवातावन येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो. फळ्या न्ही पयलीं आमी देवाचो भुरगो जावचें कशें. एका देवाचो मोग केल्ल्या वरी एकामेकाचो मोग केल्या वरी वो मोग करूंक शिकयता कोण. ही मोग म्हणलें फळ कोणातान उपजाता. गलेशियन चॅप्टर 5:22 पयलें फळ कितें आयका. गलेशियन 5:22 पूण आत्म्याचे फळ हे कितें मोग. मोग म्हळ्यार पवित्र आत्मोचो देवाचो आत्म्या रुपांत तुजे थंय येवन बिडार करतना देवाच्या मोगाचो खरो अणभव तुका जाता. रोमन्स 5:5 रोमन्स चॅप्टर 5:5 कितें म्हणटा. देवान ताचो मोग कसो तुज्या काळजांत वतला आयका. असलो बरवसो आमकां निराशी करिना. कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत पवित्र आत्मो तुजे थंय आसा वयतर देवान आपलो मोग ताजो मोग आमच्या काळजांनी धराल वतला. कोणा थंय पवित्र आत्मो येवन बिडार करता ताजे थंय तो मोग उत्पन्न जाता. देव म्हळ्यार मोग मात्र देव म्हळ्यार आत्मो वय मू. त्या आत्म्यांत आठापून आसा सगळें देवाच्या सारकें आनी स्वरूप हांगा वस्तेरे तळ गुंडाळ्यान तुमकां दाखोवन दिता. देव म्हळ्यार आत्मो वय मू. पूण आत्मो म्हळ्यार देवा थंय देवा सगळें सारकें म्हळ्यार देवाचो मोग देवाची दया माया देवाची काकळूत देवाची शांती देवाची कृपा देवाचें सत देवाचें जानवाय देवाचें सकत देवाचें आसलें तें सगळें पवित्रपण भाग्यवंतपण देवाचें कालतेपण सादेपण बळेपण विधेयपण विश्वासीपण सगळें. देखून मोग पवित्र आत्म्याचें पयलें फळ. कितें वाचलें तुवें ओडोल. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो. आनी देवाचें भुरगीं कितें कोणा थंय पवित्र आत्मो न्ही. रोमन्स 8:14 कितें म्हणटा.
तुका परतून परतून पाठीमुखार व्हरता हांव ती वेगळी वासा जांकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं ती देवाची भुरगीं. आतां कितें वाचलें कोण देवाचो एकामेकाचो मोग करतात ती तरी तुका देवाचो मोग करूंक पयल्याचो मोग करूंक शिकयता कोण आमकां एकवटायता कोण. एफिशियन्स चॅप्टर 4:3 एफेसकारांक बरयल्लें पत्र 4:3 खरेंच मोगांत तुका आनी म्हाका आमकां एकवटायता कोण. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्या. ओ पवित्र आत्मा तुजे ते म्हजे ते आमचे ते येवन बिडार करतना आपशेंच तो पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां देवाचो मोग करूंक शिकयता पेल्याचो मोग करूंक शिकयता. देखून वडोल जेजू म्हळें जुदास भायर गेल्ल्या वेळार जेजूक महिमा जाली बापाक. जुदास भायर गेलो म्हणटाना कोण भायर गेलो सैतान भायर गेलो आनी तुजे ती पवित्र आत्मा भितर येता आनी तो पवित्र आत्मा कितें शिकयता देवाचो मोग करूंक शिकयता पेल्याचोय मोग करूंक शिकयता. हें गरजेचें भाव भयण. शिसामोदें तें कितें भाव बांदप पळोवन म्हणलें म्हण आयकतात आनी आमी ह्या तांचे मदो तो संबंद एकवट वाडलो आनी सोडलो केदाळा पवित्र आत्म्यान भरल्या उपरांत ताच्या पयलें न्ही. आतां जाल्यार किर्तन 133 म्हणटा साम 133 कितलें सोबीत म्हणटा देवाचें वता कशें पळया दावीद रे पयलेंच आमकां दाखोवन दिता. साम 133:1-2 भाव जर एकामेका एकवटान जियेतात पळया ते कितले बरे कितले सोबीत. हांव सुरूतावन आतां हांवें आतां ह्या म्हज्या 7th भरती 30 वर्सां संपोवन सुरूतान हांवें येत्ताचेर तुमकां बांदून हाडला ह्या सोलोवन हाडला. 7th एकवट आमच्या मागण्यांत एकवट आमच्या हर एकांत जे म्हणटात आमच्या दिवच्यांत एकवट हर एकांत. भाव जर एकामेका एकवटान जियेतात पळया ते कितें बरें कितलें बरें कितलें सोबीत. तुमकां उक्त्यान सांगता आतां आमी हांगा भाव हांगा सकयल सांगता आसा मालगोडो आसा निमाणोय आसा हांवूय आसा आनी मोदलोय आसा एकलो जेजू अशें गेला म्हणजे आतां जेजू ते आयिल्ल्या उपरांत देवाचे उतर आयकल्या उपरांत पवित्र आमच्या सगळ्या कुटुंबाक एकवटायला आमच्या सगळ्या कुटुंबाक एकवटायला. पूण ताचे पयलें नासलें. आमी ह्या जाग जावन 5 वर्सां आसल्यारय आमच्या थंय एकवट नासलो. आमी पांट्या जावन कितें जावन कितें म्हणटात बेसान जावन आतां एकवटायला. मागण्यांत एकवटायला 7th एकवटायला एकामेकाच्या सुखा दुखान आमकां एकवटायला. आतां हांव तांकां मात्र विंगड दवरना हांव जेन आमी सगळ्यांक सांगाता घेवन ती आमच्या सांगात आसा आमी तांच्या सांगात आसा सकयल. देखून हें वाडाचें आनी सडाचें आनी आमी कोण आमी एकामेका कोण देवाचीं भुरगीं जाल्यार आमी कोण भाव भयणी कशीं जुवां संवंजला वसवारी एक आनी वळ 13 कितें म्हणटा मा सारको ताचो संबंद नाका आमकां सैंबाचो आमकां संबंद नाका म्हणटा देवाचे उतर. आमी कशीं भाव भयणी जाता हेका ती जल्माली न्हय रक्तमासाचो संबंद तुका म्हाका आमकां नाका वा कुडीचे सैंबीक वटणे वरवीं आमी एका आवय बापाची भुरगीं न्हय वा मनशाचे कुशे वरवीं या कोणी आमकां खुशी वेली तुका आमी हांगा सांगता येवना बगार देवा वरवीं कोण एकवटायला पवित्र आत्म्यान एकवटायला. कोणात एकवटायला बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जिये बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान. देखून आतां फाटी जुवांचे पयलें 15:4 आनी मुखार पूण मोग करिनासलेल्याक देवाची वळख ना. हांवें सांगलें न्ही कित्याक जीव घात कित्याक देजस्पद जाला लोक कित्याक निरासपण कित्याक दुस्मानकाय कित्याक मोसर राग हगे देवाची वळख नासलेल्या वेळार सक्कडूप जाता भाव भयण. आनी खऱ्या निजा देवाची वळख जावन जेजूचो उपादेश तूं आनी हांव म्हणून पाळटा जाल्यार खंडी जावन राग ना मोसर ना अहंकार ना गर्व ना द्वेष ना बदलाक एकच बरें आदारचें एकच बरें मन आनी कितलो वेळ कितलो काळ आनी कितलें बरेंपण हांवें करयेत दाखोवयेत म्हाका दिल्ल्या देण्या मुखांतर वेळा मुखांतर बोळा मुखांतर म्हाका दिल्ल्या कितेंय देवान दिल्ल्या सवलत्या मुखांत कितलें बरेंपण हांवें कितल्या जाणांक करयेत म्हणलें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक येसय न्ही आमचे स्वार्थ घेवन हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप दोन. देखून ते कोणा देवाची वळख ना
पूण मोग करिनातलेल्याक देवाची वळखच ना कित्याक देव म्हणल्यार मोग आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारीतान देवान आपलो मोग आमचे ते उक्तापो केलो. पण देवान ताजो मोग तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते कसो दाखयला. जेजो मोग तुजो वर्णूंक सखाना जेजो मोग तुजो कितलो मोग तुजो विसरूंक सखाना कितलो मोग तुजो विसरूंक सखाना जेजो मोग तुजो वर्णूंक सखाना जेजो मोग तुजो. आवयच्या कुसव्यान दवरलेल्या घडीतान हांगा इन्नारी लिंगांत कोणे भाग घेतला तुमकां कळटा. कितल्या जाणांनी तुमकां सोडलां सांडलां तुमचो तिरस्कार केला निराकरसेला. पूण एकलो आसा आवयच्या कुसव्यान तुका दवरलेले घडीतावन ही घडी पर्यंत तुका सांडिनातलो सोडिनातलो तुका सांबाळलो तुका चलयल्लो तुका धैर्य दिल्लो बळ दिल्लो. देखून देवान ताजो मोग ताज्या पुता मुखान देखून तो जॉन चॅप्टर 3:13 म्हणटा न्ही संवसाराचो इतलो मोग केलो की आतां संवसाराचो मनशा बदलाक मनशाकुळाचो इतलो मोग केलो की देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. इतलो मोग केला पळय. देखून आमी म्हणटा न्ही मनशा कुळाचो रचणार तुका आपयतास तुका आपय. कश्टांत दुखांत कंतींत बेजारांत सलवणेंत निराशी जाल्ल्या वेळार धनी शेवटाल्ल्या वेळार उडोली सांगलें न्ही जैत कोणा तें व्हड सांगलें जेजू म्हणलो परमळ सुगंध कोणाक त्या सुगंध आमकां रावंक जायना म्हणलो भाऊ विजय. कशें म्हळ्यार जळारीक तुमी दुवर घालता जळारी रावनात जेजू म्हणलो परमळ तुमी जोडटाना सैतान जुदास जावल्या बरी. जुदास भायर गेलो वय कित्याक जेजूचो परमळ ताका तडवंक शिसांत जेजूचो परमळ ताका तडवंक वो परमळ तुवें वो सुगंध तुवें हांवें जाताना जुदास गेल्ल्या बरी. कोणा तें सैतान आसा ते आमचे तन पयस वेतात. मुखार वास. मोग हांतू आटापून आसा आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्हय बगार देवान आमचो मोग केल्ल्यान. पळय देवान तुजो म्हजो आमचो कितलो मोग केला म्हणल्यार समजताना मागीर आमी ऑप्शन्स घालतना जाता. देवाच्या मोगाची एक कितें म्हणटा अनुभव तुका म्हाका आमकां जायची. तो तुका आनी म्हाका आमकां जाला आमच्या पातकांत नेंगी पातकांत हांव न्हू सुटका दिवन तुका आनी म्हाका ताणें मोग दाखय लागीना. आनी खंयच्या सैतानाच्या पासांत लेन ताणें तुका म्हाका आमकां निवार लागीना. रगत व्हरून कुसार मारून तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दी लागीना. तो उडास काडा हर एका कंतारांनी परत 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 ताजो त्याग ताजो मोग तो सॅक्रिफायस ताजें बलिदान परत परत तुज्या म्हणजे आमच्या उडासाक येताना देवान ताजो मोग आमकां पयलें दाखयला. मोगाच्या न्हू देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. आमकां पळय देवाच्या मोगाचो अनुभव जाताना आमी आनी कालती जाता. देवाची हाज्या पयलीं जायते कितें म्हणटात जायते दाखले ओपारी तुवें आयकल्या न्ही एकल्याक दनयाचें कितलें करोडाचें रीण आसलें ताणें माफी केलें आनी एकल्याक काल 100 रुपया रीण आसलें वय आतां दोगांयकी माफी केल्ल्या वेळार कोण दनयाचो चड मोग करता वय तशेंच तुज्या म्हज्या पातकांचो भरो आसलो देवान माफी केला म्हणटना हांवें तुवें आमी केलें कितें जायचें देवाक चड लागीं जायची की पयस जायची. देवाच्या मोगाचो अनुभव तुका आनी म्हाका आमच्या पातकी जिवितांत जाला. आमी पातकी जावन आसल्या वेळार ताणें आमकां सांडूंक ना सोडूंक बदला ताज्या पुता मारी पांत आमकां सोडयला. ताज्या मोगाचो अनुभव वो आमी फावो न्ही जाल्यार ताणें वेचीक पुताक पळय बापायन आरोन धरलेले बरी तुका आनी म्हाका ताणें आमकां आरोन धरलां पटलून धरलां स्विकार केला. हो मोगाचो अनुभव तो. आतां वेचीक पुताक खरो अनुभव जालो खातानांगी जेवतानांगी दोगलो घालतानांगी मुदी घालतानांगी मोच्या घालतानांगी पुश्टी पाटको मारतानांगी हे बापायन ताका आरोन धरताना खऱ्या मोगाचो अनुभव केदाळा. देखून वडोल तुमी आयकले तुमचें कितें पळय तुमची देणी आसली तुमची जन्म आसली आनी कितें आसलें तें पळय नपयस जाता. कितें मात उरता अर्थ वो मोग मात उरता आनी सदां काळबाळटा. मुखार आयका. कोणी मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना पूण
आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता. पण देवाक पळोवची गरजच ना. मागीर तुमकां आयको मेळटलें जे दुसऱ्या वचपान हांव सदां काळ तुमच्या सवय आसा म्हळ्यार खंयच्या रुपार आसा. मोगा रुपार, सता रुपार, उजवाडा रुपार, शांती समाधान रुपार, पवित्रपणा रुपार, भगवंतपणा रुपार, जनवा रुपार, शक्ती रुपार, आत्म्या रुपार, उजवाडा रुपार. आज देवाचे हजार पण तुझे ते म्हणजे ते आमचे थंय. हांगा देवा कोणेच केदनाय पळोवंक ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग करता तर देव आमचे थंय रावता. एकामेकाचो मोग करतना ऑप्शन जें कितें आतां हांवें सांगलें तें तुजें जाता भाव भयणीनो. खरो मोग तुका हेरासो आसा जाल्यार उजवाड तुजे थंय आसा, शांती तुजे थंय आसा, मोग तुजे थंय आसा देखून जानवाय तुजे थंय, सकत तुजे थंय, कृपा तुजे थंय, सत तुजे थंय, हें सकट तुजे थंय वाडत वेता, सडत वेता. पण गरजेचें कितें? गरजेचो कितें? हें तुजें थंय वाडा, तुजो भावार्थ चडत जाल्यार गरजेचो कितें? तुजो बरवस आनी घट जाय जाल्यार आनी गरजेचें कितें? तुजो संबंद देवा कडेन पयल्या कडेन घट जायचे, तीर जाय जाल्यार गरजेचें कितें? मोगूत मोगूत मोगूत. दुसरें खंयचेंय न्ही. देखून हो मोग तुजे थंय म्हजे थंय आमचे थंय सडटा ना. देखून मोगा मोगा म्हज्या जेजू सदांच तुजो मोग हांव करता. देवीक मोगा म्हज्या जेजू सदांच तुका सेता. मोगा मोगा म्हज्या जेजू सदांच तुजो मोग हांव करता. दैवीक मोगा म्हज्या जेजू. हांव तुमकां उक्त्यान सांगता, तुमी कोणाय मागण्यात तुमची दंपरां तुमी धाडयना जाल्यार हात उबारना जाल्यार व्हडना. आज तावन ह्या घडये तावन देवाचो मोग करा आनी हरिकलाचो मोग करा आनी पळया हें सगळें तुमचें जातलें. देवाचें सारकें स्वरूप ताचें हजरपण तुमचे सवय आसतलें. खंय गेले रे? एकच वाट, सलीस वाट. मुखार ताणें आपलोच आत्मो आमकां दिला. हाचे वरवीं आमी ताचे थंय आनी तो आमचे थंय रावता म्हूण आमकां रुसवात मेळ्ळ्या. पळया ताणें आमचे थंय बिडार करूंक एकच वाट. खंयच्या रुपार? मोगा रुपार. देखून आमी म्हणटा जेजूच्या काळजांत कितें आसलें? देवाचो बापाचो काळजा ये जेजूच्या मोगान सदां जळच्या. आमकां सांडू नाका. न्ही आनी खंयची कांतार आसा न्ही? म्हज्या देवा तूं सर बरो रचणार म्हजो धनी कर. सगळ्या काळजा तुजो हांवें सदां करूंक फावो. मोगाक देवा तुज्या लापता काळीज म्हजें तुका दिता. मोगाक देवा तुज्या लागता काळीज म्हजें. देवाच्या मोगान भरलेली इतलीं कांतारां आसात, इतलीं कांतारां आमी तिंत म्हणून रावल्यार भोवशा हांगाच सामको सर भुगतो जाता. केदार म्हणटा ना तशें काळीज उक्तें कर म्हणा. भरोवन दी भरोवन दी वळोवन दी वळोवन दी आनी भरल्या उपरांत तो आरांक वचून मेळोवन दी. तेदळ मात्र भाव पळय तेदळ एक नवें जेरुसलेम. आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी येवया फाटीं. उगडापणच्या बुकांत वचून 21:1-5 वयर कितें बरलां? नवो आकाश आनी पृथ्वी. नवी पृथ्वी. पृथ्वीर आसतनाच नवो आकाश उक्तो जातालो. सरस्वतीची महिमा आमकां पळोवंक मेळटली. संवसारान मेळना तसली शांती समाधान आमी भोगतल्या. संवसार दिवंक शकना तसलो मोग आमी जोडटल्या. ह्या रितीन तुजे म्हजे आमच्या काळीज मोगान भरतना एक नवो आकाश उक्तो जातालो आनी नवी पृथ्वी दिसतली. कसली ती? ताचें वर्णन केलां आयका. तेदवा हांवें एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी देखली. म्हळ्यार अर्थ कितें? तुजे थंय मोग बरोवन बरोवन येता न्ही. संवसाराक तूं पळयनाय. वो संवसार कुश्टी खोटो नश्टी बुरसो म्हण येत.
तो तुका दिसना. तूं मोगान भरलाय तर नवो आकाश तुका दिसता. मोगान भरलेल्या स्तेफानाक कितें दिसलें? अपोस्तलाची कृत्यां 7:50 Acts chapter 7:55 पवित्र आत्म्यान भरलेलो म्हळ्यार देवाच्या वरत्या मोगान भरलेलो. पवित्र आत्मा तुजे ते आसा म्हणटा ना, देवाचो मोगी तुजे ते आसा वय मू. त्या मोगान दैवीक मोगान भरलेल्या स्तेफानाक कितें पळोवंक मेळटा का? पूण स्तेफान पवित्र आत्म्यान भरून सर्गाक दिश्ट लावन रावलो. तवळ देवाची महिमा ओळ्यान आकाश उक्तो जालो ताका. हांगा देवाचो मोग भरताना आकाश उक्तो जालो, देवाची महिमा. आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिसलो. जेजू दिसलो ताका. संसार दिसोना, संसाराचो वैभव दिसोना, जेजू दिसलो ताका, सर्ग दिसलो ताका. उक्तो जाता, आकाश उक्तो जाता. आकाश उक्तो जातना ताजे भोंवतणी आसले ताजे दुस्मान फातर काडून ताका जीश मारतले ते दिसोंक ना ताका. ताका सर्ग उक्तो दिसलो. देखून सर्ग उक्तो दिसलो देखून थंय वचोंक, थंय रावोंक, थंय त्या वैभवान महिमेंत ताणें आपूण वचून पावोंक. तो कितें करता? ह्या पृथ्वेक पळयना ताका जीश मारतल्यांक तो पळयना. बदला म्हणटा बापा तूं तांकां बक्षी. ते कितें करतात म्हणते कितें 59:60 वाचता. Acts 7:59-60. आपणाक ते फातरायतना स्तेफान अशें मागतलो. कितें मागतालो? सोम्या जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातान घे. उपरांत दिंब्यांनी पडून व्हडल्या ताळ्यान ताणें म्हणलें. पळय न्ही ताका सर्ग दिसलो. तो संवसाराक आशेवंक ना. संवसाराक आनी 1-2 दीस उरोवंक आशेवंक ना. बदलाक आपणाक जीश मारतल्यांक तो बक्षिता हें पाताक तूं तांचेर मांडी नाका म्हणून ताणें प्राण केलो. ताका ताणें समर्पीत केलो. खंय सर पुताक महिमा जाताना बापाक महिमा जाली वय मू. बापाक महिमा जाताना पुता मारी पात स्तेफानाक महिमा जावना. ते महिमेन तो वचून पावोंक नाय. मागीर त्याच महिमेन तोय भागीदार जालो. देखून एक आकाश उक्तो जालो, नवी पृथ्वी दिश्टी पडली. पयल्याचो आकाश आनी पृथ्वी नंपयंच जाली. भाव भयणीनो वो मोग दैवीक मोग तुजे थंय येताना वो पयल्याचो संवसार तुजे तेन्ना पयस जाता. वडोळ सांगलें न्ही हें आमी वाचलें. हें संवसारा संबंद जालें सगळें नपयस जाता. अटॅचमेंट म्हणटा आमी. राग, हगे, मोसोर, जिद्द, ग्रीड आनी कितें आसा, सेल्फिशनेस, सेल्फ सेंटर्डनेस म्हणून मुस्त आसा न्ही, स्वार्थी जिवीत, हें सगळें नपयस जाता. भगवंतपण, पवित्रपण आनी शांतपण, दीनपण हें सकट तुजें जाता. सोसणीकाय, दयाळाय, मोवाळाय हें सकट तुजें जाता. तूं बेश्टेंच ह्या संवसारी ह्या रगड्यान तूं मेतेर जायनाय. नवो आकाश, नवी सृश्टी. आनी कसली ती सृश्टी सुरंगार आयिल्ली, सोबयल्ली. ऐका कशें सोबयलां. आनी हांवें पवित्र शहर हर एक तूं पळयता पवित्रपणाच्या दिश्टेन, न्हय खंयच्या वायट दिश्टेन. पवित्रपणाची दिश्ट, हेरांचेर तुजी पवित्रपणाची, दयाळ्याची दिश्ट, बिरमतेची दिश्ट, मोगाची दिश्ट, न्हय हंकाराची, न्हय गर्वाची, सदेपणाची, कालतेपणाची. तसली दिश्ट तूं घालताय. नवे जेरुसलेम देखले. नवें जेरुसलेम न्हय हांगा इस्रायलांतलें जेरुसलेम. थंय आसा पुराय कितें घडटा तुमी पळयलें मू. कितें जावन आसा थंय. भावा रोहानाक वचूंक आसलें एर इंडिया हातूं प्लेनार, तें आतां कॅन्सल केलां. आतां इथिओपिया प्लेन काडून खंय खंय सगळो संवसार भोंवून ताका पाठी भोंवंक आसा खंय. न्ही संवसारी जेरुसलेम. थंय आसा लढाय, झगडें, पुराय नास. नवें जेरुसलेम थंय आसा संतोष, शांती, समाधान, मोग, मायपा, दया, माया, काकलो, सर्गीचें राज. थंय ना झगडें, लढाय ना, भें भिरांत कावजे नाकात वय मू. न्ही ना थंय लज मर्याद, सॉरी अवमर्याद या नालिसाय. थंय ना कितेंय मेळ्ळें वायट, न्ही थंय ना अशुद्ध, थंय ना कांय काळोख, अंधकार, थंय ना कांय कळवळे या वळवळे. नवें जेरुसलेम हें जोडूंक एकच वाट, कितें मोग. नवें जेरुसलेम हांवें देखलें. होरेताक मेळोवंक वेचे व्हंकले बरी नेटो नायते जाल्ले. पळय न्ही कशें तयार केलां तूं. कस तुवें होरेताक मेळोवंक वेचे व्हंकले बरी नेटयलां खंय तरी. आतां होरेत कोण तुजो आनी म्हजो आमचो? व्हंकल्यो कोण? कशें नेटयचें आमकां? मोगाची नेसन घाल, मोगाचें कितें म्हणटात आतां धवें नेसन म्हळ्यार कितें? नितळ, निस्कळ, निर्मळ वय मू.
पवित्रपणाक बगनपणाक सुचन वय मू वय की न्ही वकाल रेस्पेर कशी येता रेस्पेर उपरांत आमी तशेंच जाता न्ही धवे न्हेसनूच आसाजे म्हळ्यार मोगान भरलेल्या वेळार केन्नाय आमी आंजा बरी सोंपता मोगान भरले नेणटी भुरगीं पळय तांचे ते राग आसा गे द्वेश आसा गे क्रोध आसा गे हांगा स्वार्थ आसा गे होगे मोसोर आसा गे कशी आसा ती वय मग एकदम आमच्या ऋतूक पळय गोलू गोलू न्ही गे सगळीं धवी धवी आसता वय मग गोरी गोरी म्हळ्यार तशें न्ही म्हळ्यार परजळीत कपाट पडना कशें नातानायलाक पळोवन जेजू म्हणलें खरो इस्रायल घर हाचें तें कांयच तशें भुरग्यांक तें कांय कपाटपण खरो मोग तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें आसतना कपाटपण म्हणलें आसचें ना आनी त्या दाळ आमकां व्हंकले बरी तयार केल्ले बरी जाता आनी होरेताक मेळोंक आमी तयार जाता त्या दाळ जो आमकां नवो आकाश उक्तो जाता नवी पृथ्वी आमची जाता आनी ते सर्गा वयले देवातावन देवोन येतले आनी शिंयासना कुशीतावन येतलो एक व्हड ताळो हे परी म्हणालो हें सक्कर तुका आनी म्हाका हांगा रावोंक न्ही भाव भयणीनो हांगा रावची एक आलोचना आसा जाल्यार सोडा हें तुका आनी म्हाका आमकां व्हंकलेक पळय उपसून दिल्या उपरांत रावोंक आसा की वचोंक आसा वय मू तुमकां उपसून दिल्या उपरांत रावल्यात की तुमी गेल्ल्यात वय मू हांगाय तुमकां आसता मी ताज्या हातान गेल्या उपरांत हांगा रावोंक ना कालच्या शिकोवण्यान सांगलां ना सొంత దేశం ఇది కాదు ఇక్కడ నేను ఒక పరదేశిని పరలోకమున గమ్యమదే నేను నిवसिंचु भवनामध्ये म्हणून तुमकां समजून न्ही हांगा आमी केवल यात्रीक पयनारी तुज्या आनी म्हजो आमचो संत देश खंयचो सर्गींचें राज हे परी वो ताळो आयकतालो आतां थंय वसाचे जाल्यार कितें वो ताळो कितें म्हणटा आतापुणी मनशा मते देवाचे बिडार जाले देव म्हळ्यार कोण वडोल आयकले देव म्हळ्यार मोग मनशा मदें देवाचे बिडार केदार जाता मोग म्हणलो देव तुजें तें म्हजें तें येवन बिडार करतना मनशा मदें देवाचें बिडार देखून हांवें वस्ते ते वेळार सांगचें वो मोग म्हणलो खंयच्या सुकण्यांत येवन बिडार करूंक शकता गे माशलेंत जीवदाळेंत मनजातेंत खंयच्या मुर्त्यांनी इमाजेनी पिंतुरांनी ना खंय येवन बिडार करूंक शकता केवल केवल मेल्ल्या गी जीव आसल्या विनाशी मनशां थंय येवन आसाय ना जीव आसल्या वय मू आतां तरी मोगा रुपार सता रुपार उजवाडा रुपार शांती समाधान रुपार काकुलते रुपार आनी खंयच्या पवित्रपणा रुपार भाग्यवंतपणा रुपार सक्ते रुपार आनी खंयच्या जानवां रुपार देवाचे बिडार तुजें थंय जालें आनी तो तांचे मदें रावतलो आतां मोग म्हणलो तुजें तें आसा जाल्यार तुका सोडून वता की तुजे थंय रावता सांगा सभाव जाणांक गॉड एवर प्रेजेंट नेवर एबसेंट म्हणचे हांवें केदाळ इंग्लिशांत म्हज्या वस्तेरेचे शिकोवणेंत गॉड एवर प्रेजेंट मोगा रुपार एवर प्रेजेंट सता रुपार एवर प्रेजेंट उजवाडा रुपार एवर प्रेजेंट आत्म्या रुपार एवर प्रेजेंट सक्ते रुपार एवर प्रेजेंट जनवा रुपार एवर प्रेजेंट वय की न्ही म्हजे सो आसा की ना वय की त्या दळावन तूं आमी एक सुरिंगी एक सूर रो हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय ताचे संगी आसतना उपगोन म्हाका भोगान एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय ताचे संगी आसतना ह्या फुडा मनशा मदें देवाचें बिडार जालें तो तांचे मदें रावतलो ती ताची परजा जातली आनी तो तांचे मदें सदांच जी येता तो देव जातलो शिकोवन आयकतना मोग तुमचे थंय येवन शिकोवन जाल्ल्या उपरांत मोगाच्या जाग्यार रागाक आडनाकात देवाचें उतर आयकतना वो मोग म्हजे थंय आसा जे म्हणलें चिंता घेवन मागीर भायर वतना मोगाच्या जाग्यार न्ही वो तुमचे सवें सदां काळ रावता तो देव जातलो देखून हें सत कळीत जाल्या उपरांत वो मोग म्हणलो तुवें आनी हांवें जेजू मुखांत जोडला जाल्यार सदां काळ तुजे सवें आसा जे ताका तुजे तावन विंगड जावंक सोडिनाका वगडांक म्हणटात कसलो हें धीर हें कितें म्हणटा दायज देखून तुमकां आसा तुमी तुजे कूड कितें आसात पवित्र आत्म्याचें मंदीर तुमी तुमचें सास्त न्ही वर्तें मोल दिवन तुमकां विकतें घेतलां तुका ताज्या उतरांनी नितळ करून पवित्र करून भाग्यवंत करून ताणेंच ताकाच तुजे थंय येवन रावंक बिडार करूंक तयार केलां वय मू वय की न्ही तयार केल्या उपरांत तो तुजे थंय आसतना भाव भयणीनो सदां काळगी एका घडयेक मात्र देखून तांकां सांगता ह्या फुडा मनशा मदें
तो तांचे मध्ये सदांच जियेता तो देव जातलो तांच्या दोळ्यांतली दुखां तो पुसून काढतलो. आता ही सक्कड अनुभव जाल्ले उपरांत भाव भयणीनो दुखां आसची नात, रडोंक ना. मोग आसल्या कडेन रडणे आसा गी, सांगा. सुटका सोडल्या कडेन रडणे आसा गी. देवच तुजे सगळ्यां सांबाळले ती खात्री तुका जाल्ल्या उपरांत रडोंक आसा गी. हे रडचें का ना. कोणाक देवाचो अनुभव जावना ती रडटा तो म्हाका सोडून गेलो, ही म्हाका सोडून गेले. पूण कोणी गेल्या रे, कोणे सडल्या रे, आमकां साडी सोन कोणे फोटयल्या रे, आमकां फोटोवन. हे सतकळी जाल्यार रडणे ना, रुदान ना बदलाक. मरण वा विलाप, रडणे वा दूख आनी काशची ना. मोरना कितें पियेना. कित्याक मोरान खंय तावन येता म्हणल्यार वडोल भाव विजयान सांगलां पातका तावन येता. वय मू पातका पाताक जावन मोरनाची कुंस म्हणून वय मू सांगलां मू, समजा म्हणून. पूण आमी ज्याच्या मोगांत आसता, ताच्या उजवाडांत आसा, ताच्या एकवटांत आसा, ताच्या पवित्रपणां भगवंतपणां आसा, तर पाताक म्हणल्यार आसा. पाताक ना देखून पातकाक आमचेर अधिकार आसा ना. पाताक ना देखून रुदान ना, रडणे ना, आनी कितें ना, विलाप, रडणे वा दूख आनी काशची ना. कित्याक आतलो संसार सगळो नाश जावन गेला. आतलो संसार गेला, पातकी संसार गेला, काळोखाचो संसार गेला, अंधकाराचो संसार गेला. तेदवा सिंहासनार बसलेल्यान पळे आता सगळ्यो वस्तू हांव नव्यान रचता. वय की न्ही. देवाचें आजारपण तुजें तें आसता सगळें नवें दिसता की ना. जिवीत नवें, चिंताप नवें, उलोवणें नवें, काम नवें. वय की न्ही. सगळें नवें दिसता की ना. आनी सगळ्यांक आमी पळयतना आमकां तें पोरणे दिसतात की ज्यो एकवटांत आसले आमकां नवें दिसतात. हें गरजेचें. देखून हें जोडूंक आयच्या पयल्या वाचपांत तिका वाचून काड अपोस्तलाचीं कृत्यां आनी अवस्वर 14:21. पावलान आनी बार्नबासान देर्बेच्या शहरांत सुवार्ता परगट करून जायत्यांक शीस केल्या उपरांत. आतां ही सता हे मिस्टर जें कितें आतां येदोळ आमी आयकलें कशें तुका म्हाका कळीत जालें. सुवार्ते वरी वय मू तेंच काम पावलान आनी कोणे बार्नबासान केल्या उपरांत लिस्त्राक, इकोनियाक आनी शेकी पिसिदियाच्या अंतियोकाक ते पाटी आयले. वाटेर आसता भावार्थान तीर रावो. ह्या भावार्थान आतां आयकल्या पावाना, समजल्या पावाना, स्विकार केल्या पावाना. ह्या फुडें ह्या भावार्थांत तीर रावंक. भावार्थ खंयच्या विशयांत, मोगा विशयांत, देवाच्या आजारपणा विशयांत, देवच तुजे थंय येवन बिडार करना आसा ते पवित्रपण भगवंतपण सांबाळच्या विशयांत. ह्या भावार्थांत तेरासान सांबाळूंक शिसांत आनी उत्तेजन दिलें. देवाच्या राज्यांत प्रवेशूंक आमी जायत्या कश्टांतल्यान उतरसय. सलिसायन जोडूंक जायना बाबा. देवाच्या राजांत तरी गाज्यो जाल्यार देवाच्या राज पयलें तुवें आनी हांवें आमी हांगासर जोडीत जाय. आनी देवाचें राज म्हळ्यार कितें, पवित्रत्व दिता ती नीत, शांती, समाधान आनी पवित्रत्व तुवें जोडलो संतोष. देखून हें जोडूंक कश्ट करूंक आत बाबा. हें आतां जोडल्यार सांबाळूंक आनी कितें चड कश्ट. वय की न्ही. आमच्या भोंवतणी आसा कसलो संवसार. हें सक्कट सांबाळीत जाल्यार जुदास भायर गेल्ल्या बरी. आमचे भितर आसलो पयलें सैतान भायर वसायचे, भायर धांवडायचे. मात न्ही क्रिस्ताचो परमळ जावन सुगंध जावन आमी सदांच आसायचे. मात न्ही तो जो आसा तसो हांव म्हणलो सरस्पदेव मोगा रुपार, सता रुपार, उजवाडा रुपार, मात्र न्ही शक्ती रुपार, आत्म्या रुपार, जानव्या रुपार, काकुलते रुपार, शांती समाधान रुपार, सदांच तुजे सोय, म्हजे सोय, आमचे सोय हजार आसा म्हणलें तुका भोगास जाय. तें भोगास जाय तर आमची मना काळजां कुडी आत्मे सदांच देवाच्या उतरां मुखार आमी नितळ दवरन ताजें हजारपण जोडूंक आमकांच आमी त्या वर्त्या देण्याक आमी आपणायचे. तें वर्त्या देण्या कितें आसा तो मोग म्हणलो आमचें तें वाडो आनी सडो. त्या मोगांत रावन सगळ्यांच्या एकवटांत रावूंक मात्र न्ही हेरां सगळें तो मोग वांटून तांकां ह्या मोगांत हाडूंक तो सरस्पदेव तुका आनी म्हाका आमकां वाट दाखोवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. आमचो काणी बापा कोट्या वैलाची भक्ती समर्पिताई काणी मोगाची काणी कसली आमची स्वीकार करून पावंत पेटोणी आमची स्वीकार
सोरोकार जावं तुका भेटोवची सर्गेच्या देण्याने भरजेली आमची कृपा दी जीवच्या जिणी मोगाची स्वीकार कर पावन कर काणिकी आमची मोगा सोरोकार जावं तुका भेटोवची सर्गेच्या देण्याने भरजेली आमची कृपा दी जीवच्या जिणी मोगाची. मुझ्या भावानो आणि बहिण्यानो, मुझ्या आणि तुमचे बलिदान सरपददार देव बापा मानतात असल्यान जामून तुम्ही मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानक आणि महिनेक आमच्या नेके पचबेच्या दावाक सर्विस पौर म्हणून के. सर्गीच्या बो मोगळा बापा खऱ्या मोगान तू आमकां रोसन तुझे सारक्याने स्वरूप आमच्या ते हर एकल्या ते तुवें दवरलें. पण आमच्या पातकावरी ते आमी होगडायला परत जोडूंक तुज्या पुता जेजूक तुवें ह्या संवसारात धाडलोय. आता ज्या वर्त्या मोगाच्या आणि त्यागाच्या बलिदान आमकां परत तुवें आमकां तुज्या एकवटांत हाडलाय. ह्या फुडां सदांच तुका विश्वास रावंक आनी त्या मोगाक साक जावन जिवंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणें आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदुरान सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओके दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम सुतारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मौनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें सेत व्हरून पुन्हा जिवंत पंथान उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र पद तुका झडून घेतलें. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पो सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गे तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. सर्गे तुका जय जय, सर्गे तुका जय जय. बापा खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यांच्या गुस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेचात ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्याशें सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पसत समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतलेत गो नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशें सांग दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी अंतले पियेयात, ती म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सचणी कराराची रगत पातकाच्या मुखान मेळच्या तुमचे पसवत आनी समेत मनशां पसवत तें वारवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सगट परगट Jesu जीवन झाला, Jesu बापा जेच्या मरणासून ताच्या पुनः जिवंतपणासून आमी भक्तीपण उडास करता. जिवीत सोंडे सोडवाची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूडान रगत सवतल्या मातसो मेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्परा के प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव पर जेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवून वळखल्या बावार्थान आमचो बावट घट कर कर तशें कोटान आमी जेशें कर तसो उजवाडांत आमी चलाशें कर. त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुनर्जीवनपणाचो बरसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीचे तूं काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें तें पर जळीत मुखार म्हण पळोवंक तो फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आमकां आमरे देवाचे मे सांगाती भगवान धर्मदूतांनी सर काळीन तुका मानवल्यान तर सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकांय म्हणटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले आनवारांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नातार मरणांतले सहताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशयांतले सहताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले तशें सर रितीच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्त काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय खुशाल काय तशेंच ल्हानवी काय तूं आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे येणे बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदारका कोलतें सर पातकांतले सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमेन जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म थांबलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसुबेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ तूं जे तांय राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो तुमची सवय एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाची शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाची शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संकवता ती आमच्या जट्ट्यांनी कास ताडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखद तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराच्या नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या ती म्हणजे भितर म्हाका फावना तुज्या कास म्हाका भलायकी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं आमेन सगळी जाल्ली तुमची जावजिणी बोरे पोट नाकून कुत्रा करण्यानी वांटून म्हजो संतोष सगळ्यांनी हांव भुकेलो म्हाका तुमी काम दिले हांव ताणेलो तेन्ना प्रेम दिले म्हज्या ल्हाना बाबा तुमी कितें केली ते म्हाकाच तुमी केली म्हज्या ल्हाना भयणी तुमी कितें केली ते म्हाकाच तुमी केली तुमचे पासोर पिता जीव म्हजो धाकून मोग तुमकां सर्गे बापासो संवसाराचे त्रास करतो मोगा दुसरो पेल्या पासून जीव दी कोण आपलो हांव भुकेलो म्हाका तुमी काम दिले हांव ताणेलो तेन्ना प्रेम दिले म्हज्या ल्हाना बाबा तुमी
प्रार्थुया. बापा तुझो खरो मोग तुझ्या पुता जेजू मुखान तुवें आमकां दाखोवन त्या मोगा वरवीं तुवें आमकां आज एकवटायलें बापा पुता पवित्र आत्म्या सवें तोच मोग आमी जोडून हेरांक त्याच मोगांत हाडूंक आनी ह्या मोगा मारिपात आमचे बऱ्यो करण्यो आनी आमची बरी जिणी पळोवन हेरांक की तुजी खरी वळख दिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुजे पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो सर्पद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेंकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या मॅक्स ट्रस्टाचेर त्या जेवणाक दान दिल्या दानीचेर हांगा सेवा दितल्या सेवकांचेर तशेंच येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.